मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपा सरेस्पर देव तीर गांवच्या लोकांक आनी फुडेऱ्यांच्या त्राय दिवन आसा कारण तीर गांवच्या लोकांनी जायती ग्रेसकाय पुंजयली तांच्या ग्रेसकाय रुवी ती गरवी हंकारी जाली देवा विसरली तांचे ग्रेसकायस तांणी देव करून घेतलो त्या सरेस्पर देव हेजेकेल प्रवदे मुखान तांकां छत्राय दिता कारण ग्रेसकाय मेळ्ळ्या वेळार देवा ती विसरली गर्व हंकारान ती भरली तांचे गर्वांनी हंकार तांच्या नासा कारण जातले म्हणून सरेस्पर देव हेजेकेल प्रवदे मुखान तांकां छत्राय दिवन आसा थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमी सेन्स करता आमकां थोडी ग्रेसकाय मेळ्ळ्या वेळार आमी देवाक विसरता मनशात आमी पयस रावता कितें बरेंपण आमी करूं वचना घर हंकारान बरोवन घेवन आमचे ग्रेसकायच आमचो देव आमी करून घेता जर तर आमी अशें केल्यार आमचें गर्व आनी हंकार आमच्या नासा कारण जातलें म्हणून हें वचप आमकां छत्राय दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा पळया ग्रेस मनशां सर्गेच्या राजा रिगो कठीण मरतले हे खरें पूण सुवेच्या बिडांतल्यान पसार जायत पूण ग्रेस मनी तितल्या सुलभेन सर्गेच्या राजान रिगच्यो ना तवळ पेद्रू म्हणटा आमी सगळें सण तुज्या फाटलाव केला आमकां कितें मेळटलें तवळ जेजू सांगता जो कोण म्हज्या फाटलाव करतना गर्द सांडला आनी त्याग केला तांकां 100 तांच्या जिवितां फाटी मेळटलें आनी सर्गेचें राज खंडीत मेळटलें म्हणून तांकां हांव बरवसो दिता तराच्या बांजेलां जेजू आमकां कितें सांगून आसा ग्रेसकाय पाड म्हणनात ग्रेसकाय देवान आमकां दिवचें एक देणें जावन आसा ग्रेसकाय देवान दिल्या वेळार आमी देवाक अर्गां दिवन घेवन त्या ग्रेसकाय वरवीं जायतीं बरीं कामां आमी केल्यार ग्रेसकाय आमकां सर्गेचे राजा रिगोवंक आदार जाता ग्रेसकाय मेळ्ळ्या वेळार आमी देवा विसरल्यार देवातान मनशातान आमी पयस गेल्यार गर्वहंकारान भरल्यार स्वार्थी जावन जियेल्यार आमची ग्रेसकायच आमकां सर्गेचें राज जोडोवंक आडखळ जाता केन्ना आमी ग्रेसकाय आमच्या देव म्हण आमी चिंता त्या दळा सर्गेचें राज आमी होगडान घेवंक पावता म्हणली छत्राय जेजू ह्या वांजेलां दिवन आसा तशें आमी जेजूच्या फाटलाव करतना कसलो आमी त्याग केल्यार कुटुंबाचो आनी इतर संगतीचो आमकां कांय लुकसाण जायना जेजूच्या फाटलाव करतना कितलो आमी मोग करता कितलो आमी त्याग करता 100 आमकां हे संवसारां फाटीं मेळटा पयसभा म्हणल्यार व्हडलें कुटुंब आमकां मेळटा हजारांनी भाव भयणी आमकां हे संवसारांत मेळटात त्या देखून जेजूच्या फाटलाव करतना कसलो त्याग केल्यार आमकां कांय लुकसाण जायना कितलो त्याग करता तितलें आमकां बरेंपण आनी 100 आमकां फाटीं मेळटा असलो संदेश जेजू आमकां दिवन आसा सांगाताच ताच्या फाटलाव करतना सर्गेचें राज आमकां खात्रेन मेळटा असलो बरवसोय जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा